CCR TV, channel of God's love. A warm welcome to all our viewers to yet another episode of In Conversation with. Goa is blessed with a coastline of around 105 kilometers, stretching from the northern end of the state from Pedne right down to Kankona in the south. Fishing is the main occupation of the people living in our coastal villages for the last so many centuries, even before the Portuguese arrived in Goa. Beach tourism and its related activity in the last 50 years or so have changed the face of our Goan beaches. हालींच्या वर्सांनी एक वेगळीच भिरांत आमच्या गोंयांत निर्माण जाल्या आनी ती म्हणल्यार आमच्यो दर्या वेळो ओ प्रायो क्लायमेट चेंजाक लागून हाचे शिकार जाल्यात आनी साबार प्रायांची रेंव व्हांवोन दर्यान गेल्या. दक्षिण गोंयचे तशेंच उत्तर गोंयच्या प्रायांक हो रेंव व्हांवोन वचपाचो एक मोठो धोको लागला. गोंयांतल्यो सुमार 21 प्रायांची रेंव व्हांवोन दर्यान गेल्या अशें अभ्यासाचो वाक्को सिद्ध करता. Sand erosion on our beaches is a matter of grave concern for Goa, as well as for the livelihood of the fishing community and the prospects of beach tourism. To throw more scientific light on this very sensitive issue of sand erosion on our beaches, we are privileged to have with us today Dr. Alvarinho J, a senior scientist and head Southern Ocean Physical Oceanography at the National Center for Polar and Ocean Research, Ministry of Earth Sciences, Government of India, Murmugaon. His research interests includes global warming, ozone hole depletion, marine and atmospheric pollution, climate change, etc. Doctor, a warm welcome to you to our studios of CCR TV. Namaskar. It's nice having you, and we appreciate the time that you are giving to our studios today, despite your very tight and busy schedule. Doctor, सुरवात करची म्हणल्यार हालीं वचत थंयसर कोणाच्याय सामान्य मनशाच्या तोंडांतल्यान लेगून एक टर्म आयकूंक येता, ती म्हणल्यार ग्लोबल वॉर्मिंग. इस्कॉलाचीं भुरगीं तशींच वाडलोलीं आनी सामान्य लोक ग्लोबल वॉर्मिंग हें तोंडांतल्यान उतर भायर सोदता जाल्यार ग्लोबल वॉर्मिंग हें म्हणटात तें कितें आनी हवामानाचेर हाचो कशे तरेन एक प्रभाव पडटा हें तूं एक चालत्या साद्या उतरांनी सामान्य मनशाक सोदमता तशें मातशी हाची इस्कोटावणी दी. पयले स्वातेर देव बरें करूं, म्हाका आपयलो आनीक हे मुलाखतीक हाजीर केलो देखून. आतां ग्लोबल वॉर्मिंग हाचो एक बोम कसो आमचेर संवसाराचेर पडला. आनी तें ग्लोबल वॉर्मिंग एक फॅक्टर जो क्लायमेट चेंज ऑर हवामान बदल हातूंत येता. हवामान बदलान एक ग्लोबल वॉर्मिंग, दुसरें पावसाचो वेगवेगळो चेंज जालोलो आसा पावसाळो, तिसरें कार्बन डायऑक्सायड वाडला हितून वाऱ्यार. मागीर आर्टिकाक पोल्स दोनी सायडीनी ग्लेसियर जे आहा ते बर्फाचे जे हे आसा स्टोरेज ते सगळे मेल्ट जायत ताचो हे वायट जाला परिणाम हे ग्लोबल वॉर्मिंगाक लागून. आनीक जायते असले परिणाम जावन आमकां भोव करून सगल्या सरकारांक व्हडलो धपको कसो बसला आनी ताचेर आतां लक्ष घालपाक ताचेर जायतो धूळ घालचो पडटा. आनीक हे पर्यटक ट्युरिजमांक बरें दवरचे खातीर वेळो जावं कोस्टल लायन तशेंच आमच्या नुस्तेकारांक बरे तरेन हें नुस्तें मेळचें म्हणून जायतो लक्ष घातलेलो आसा. आनीक हाका लागून आमचे जे बजेट आसा ती चड करून तातूंत डिजास्टर मॅनेजमेंटाक वता. म्हणटकूच हे क्लायमेट चेंज एक व्हडलो प्रश्न जो पडला सगळ्या संवसाराच्या मनशांक तशेंच NGO गव्हर्मेंटाक. आनी हातूंत जायतो प्रभाव जायतो रिसर्च जाल्लो आहा. ताका लागून थोडे तातूंतले भाग आमी हितून ह्या मुलाखतीन आमी डिस्कस करुया. म्हणटच हें ग्लोबल वॉर्मिंग जें म्हणटात तें आमचें गोंयचेंच न्हय म्हण भारताचेंच प्रश्न न्हय, पण आख्ख्या संवसाराचो
अशें न्ही. हय. It is concerning the entire the world. Yeah. Okay, going forward, another thing, a factor that is being highlighted of late is that हालींच्या वर्सांनी म्हणटात की दक्षिण आनी उत्तर गोंयच्यो दर्या प्रायो ओ वेळो ज्यो आसात थंयसरली रेंव सगळी व्हांवून वेता म्हणून एक भिरांत निर्माण जाल्या. ही रेंव सगळी व्हांवून वचून परत दर्यांत चल्ली. जाल्यार ही भिरांत आमच्या गोंयच्या प्रायांक नॉर्थाक सावन सावथाक मेरेन कितली गंभीर आसा आनी ह्यो प्रायो खंयच्यो दोतोर? पयले सुवातेर इरोजन कित्याक जाता वो ही रेंव व्हांवून कित्याक वेता ताचेर लक्ष घालपाक चड म्हत्वाचें. पयले सुवातेर ग्लोबल वॉर्मिंग हें कितें ताचेर आमी मातसो लक्ष घालया. ग्लोबल वॉर्मिंग वो एटमॉस्फेरीक टेम्परेचर इज इन्क्रीजिंग रायट फ्रॉम 18th century 17th century इंडस्ट्रियल रेवल्युशन जाल्या उपरांत तो तापमान वाडलेलें आसा आनी आतां पर्यंत अबावट 1.5 डिग्री सेंटिग्रेड इतलें तापमान वाडलां. आतां तापमान वाडलें जाल्यार कितें जाता? तापमान वाडोवन दर्याचें जें उदक आसा तें ताचें एक्सपान्शन जाता आनी 75% एक्सपान्शन ऑर रायज इन द सी लेवल इज बिकॉज ऑफ दीस ग्लोबल वॉर्मिंग. आतां दुसरें 25% जे उदकाचो वाड जाता वो हायट वाडटा ती उदक जें आतां ग्लेसियर मेल्ट जाता जेल मेल्ट जाता तांत एडिशन जाता ताका लागून फक्त 25% जाता. म्हणटकूच ग्लोबल वॉर्मिंगान 75% जे वाडटा उदकाचो पाटली ओर सी लेवल म्हणटा तें म्हत्वाचें. आतां बिचाचेर एरोजनाक या. आतां हें वाडल्या उपरांत जे उदक एक्सपांड जाल्या उपरांत सी लेवल वाडलें. सी लेवल वाडलां कितलें? 3.3 mm per year इतलें वाडत आसा. आतां हें वाडल्या उपरांत आख्खो दर्याक इतलें वाडप जाल्यार ताचो परिणाम वायट जाता. म्हणटकूच ज्यो प्रायो ज्यो रेंव आसात त्यो प्रायांचेर ही ल्हारां आपटतात आनी ती ल्हारां वरवीं त्या एनर्जी वरवीं जायती जी रेंव आसा ती वजोन वेतात. आतां चडश्यो प्रायो गोंयच्यो आमच्यो रेंवेच्यो आसा म्हणटकूच ताचो परिणाम वायट ह्या प्रायांचेर जाता. आनीक तुवें सांगलां तशें सोद वावरा प्रमाणे नॅशनल सेंटर फॉर सस्टेनेबल कोस्टल मॅनेजमेंट हांणी कोडीत केलां की तांणी 41 प्रायो मॉनिटर केल्ल्यो तातूंतल्यो 21 प्रायांचेर चड वायट परिणाम जाला अशें सिद्ध जालां. आतां ज्यो रेंव व्हांवून वेता ताच्या उपरांत कितें जाता? आतां रेंव व्हांवून गेली उपरांत जे वेजिटेशन आसा जे काजुरिना ट्रीज धर तूं वा दुसरे क्रिपर्स आसा तांचो वायट परिणाम जाता. त्यो व्हांवून वेता आनीक ताच्या वरवीं बिचाचो जो एलिवेशन आहा तें देंवता आनी तें देंवल्या उपरांत आनीक सोंपें जाता उदक भितर येवपाक. म्हणटकूच एरोजन हॅज लॉट ऑफ अदर प्रॉब्लेम्स म्हणजे ताका रिलेटेड प्रॉब्लेम्स आसा. सी लेवल वाडलें एरोजन जालें म्हणटकूच उदक जे हाय टायड जाता ते आनीक वयर भितर सरतात आनी ते सँड ड्यून्स आहा ताचे पर्यंत पासून पावोंक शकता. म्हणटकूच हें जे ग्लोबल वॉर्मिंग आसा ताचे हो आसा परिणाम. म्हणटूच दोतोर आतां एक्चुअली तुमी सांगला ते भाशेन पळोवंक गेल्यार मेल्टिंग ऑफ द ग्लेशियर्स अशें ग्लोबल वॉर्मिंग लागून मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स जालें तें उदक दर्यान देंवन आयलें लेवल वाडलें आनी दीज आर ऑल इंटर रिलेटेड इश्यूज. एम आय रायट इफ आय मे से सो? एंड दॅट इज वॉट इज कॉजिंग द इरोजन ऑफ सॅन्ड फ्रॉम आवर बीच सायड. देर इज अ इंटर रिलेटेड कनेक्शन टू ऑल दीस. सारकें? तांचे मदें एका संबंध आसा ग्लोबल वॉर्मिंगाचो आनी सॉयल इरोजनाचो सँड इरोजनाचो? पळय दुसरें कितें जाता आतां ग्लोबल वॉर्मिंग जाल्या उपरांत जो एटमॉस्फेरीक प्रेशर आहा तो चेंज जाता. ओके. आतां भितरले वाटेन पळोवया शोर सायड जायते इमारती येयलेल्यो आसा सिटी जालेल्यो आसा टार सरफेस यूज जाल्लो आसा म्हणटकूच थंय सुर्याची किरणां जे एनर्जी आहा न्हू सोलर एनर्जी ती एब्जॉर्ब जाता आनी ह्यो ज्यो वस्तू आहा कॉंक्रीट टार सरफेस ती चड एब्जॉर्ब करता. म्हणटकूच दर्या वाटेन व्हडलोसो बदल जावंक ना पूण भितरले वाटेन ज्यो शोर लायन आहा भितरले वाटेन जायतो बदल जाला. म्हणटकूच थंय प्रेशर तापल्या उपरांत देनपार जालो प्रेशर लो प्रेशर कसो जाता आनीक सी विंड्स जे आसा वारे मारता ते आमी सांजचे आमी प्रायर वेता कित्याक वारो दर्यान साण येता म्हणटकूच
ते बदल जाता आनी ताका लागून जो हेजो वेव हायट आसा तो वेरी जाता. आतां वारो वाडलेलो आसा सगळ्या संवसाराक आनी आमी पयल्या पासून जाल्यार तुफाना पासून सारकी स्ट्रॉंग जाल्लेली आहा बिकॉज ऑफ द इंटेन्सिटी हॅज इन्क्रीज बिकॉज ऑफ ऑल दीज फॅक्टर्स ग्लोबल वॉर्मिंग जाल्या उपरांत जायतो बाफ वॉटर वेपर एका तुफान जावपाक मेळटा आनी तुफानां जायतीं उत्पन्न जातात. हांगाच न्हू संवसारभर जायतें लुकसाण जाता. दोतोर बरो तुमी एक विशय हाडलो, तुफानां उत्पन्न जातात तुमी म्हणलें. तुफानां वाडल्यान, इंटेन्सिटी वाडल्या. दॅट्स वॉट यू मीन टू से, एम आय रायट? येस. इंटेन्सिटी ऑफ द सायक्लोन. जाल्यार आय एम टेकिंग यू बॅक 3 years टू द मे 2021 जेन्ना हें सायक्लोन टॉक्ते आमच्या गोंयांतल्यान पासार जालें, जायतें डिस्ट्रक्शन केलें, झाडां पेडां मोडलीं, सगळें डिस्ट्रक्शन केलें, जाल्यार डीड इट हॅव एनी इम्पॅक्ट ऑन गोवाज एंटायर कोस्ट लायन इन एनी वे? हय, जायतो परिणाम जाला आनी हो जो सायक्लोन आसलो, हो जे तुफान आसले ते सगळ्यांकीन चड स्ट्रॉंग अशें एक्स्ट्रिमली सेवियर सायक्लोनीक स्टॉर्म अशें IMDन तेका टर्म दिल्या. आतां हाचें अर्थ कितें? वारें वाडलें, वारें सुमार 220 किलोमिटर इतले पर वेलोसिटी, वाऱ्याचो नेट इतलो देखून ताका वायट परिणाम जालो. आमी जाणा गोंय ते 2-3 दीस सारकें बंद कशें जालें, जायतीं झाडां पडलीं, बिजलीचे पोल्स उमटोन पडले. हें केन्नाच जावंक ना. म्हाका दिसता ह्या आतां लास्ट दोन डिकेड्सांक हें जावंक नाहलें. पूण हें आतां कित्याक जालें, तें जें स्टॉर्म आसलें तें सारकें पॅरलल टू द कोस्ट लायन गेलें स्टार्टेड फ्रॉम द नॉर्थ ऑफ केरला टू रायट अप टू गुजरात. ते 13 तारखेर मायाचे सुमार लो प्रेशर जालो. मागीर 16 तारखेर ताचो सारको तो हें म्हण तुफान म्हूण कळ्ळें आनी मागीर तें तुफान मॉनिटर करता करता ताचो परिणाम जालो आनी गोंयांतूच सुमार 150 वयर लोक लुकसाण जाले, लोकांक लुकसाण जालें आनी सगळें मेळून 15,000 कोटी इतलें लुकसाण जालें असो पत्रांचेर छापून आयिल्लें. मागीर गुजराताक जेन्ना ते लँडफॉल जालें थंय जायते आमचे खारवी भाव आसा, जायते गोरवां पोसता इंटिरियर, तांकांय कितलींच 8,000 सुमार कॅटल लायफ स्टॉक तांकां डेथ आयली आनी जायते लोक आनी चड करून आमचे फिशरमॅन आहा तांकां कार्वियांक आहा तांकां चड डॅमेज जाली आनी जायतीं घरां पासून थंय अशीं कच्च्या घरां आसात तीं पासून मोडोन गेलीं. म्हणटकूच हो ह्या डिकेडांतलो ह्या 2-3 डिकेडां मदें एक स्ट्रॉंगस्ट सायक्लोन म्हणूंक जाता, कांयच दुबाव ना. That was with respect to cyclone Taukte. Now let's move focus to tsunamis. Dr. Tsunamis are known to have a great potential for soil as well as beach erosion. Now, as far as this tsunami is concerned, what do you have to say with respect to Goan beach erosion context in this context? आतां सुनामी ज्यो आहा त्यो आतां 2004 पयले पाट आमी अणभवल्यो, एक्सपिरियन्स जाले. ते आतां इंडोनेशिया वाठारांत अंडर सी अर्थक्वेक जालो आनी अंडर सी अर्थक्वेक आल्ल्या उपरांत जमीन ताच्या वयर उदक आसा तें आल्लें आनी व्हडले वेव्स तयार जाले, व्हडले ल्हारां तयार जाली आनी ती ल्हारां येवन आमच्या इस्ट कोस्टाक पावली आनी क्रॉस करून वेस्ट कोस्टाक गोंया पासून मातसो परिणाम जालो, कित्याक भिरांत अशी निर्माण जाली. आतां ती सुनामी वन्स इन अ ब्लू मून अशें म्हणूं येता, चड करून जायना. पूण आमी इस्ट कोस्टार पळयल्यार चेन्नय चड वाठारांनी बुट्टी आयली, भितर उदक आयलें आनी जायत्या लोकांक मार बसलो. तशेंच हांव अंडमान्स गेल्लो पोस्ट सुनामी इम्पॅक्ट स्टडी करपाक, तेन्नाच आमी सागर कन्या घेवन अंडमान्स निकोबार गेले. थंय जायतो लोकांक लुकसाण जालें, लोक सांडलो म्हणजे बुडोन मेलो आनी जायतीं जनावरांक जशीं झाडां पेडां उमटोन पडलीं, थंय चड डॅमेज जाली. आनी हाका लागून इरोजन हें फक्त दर्याकूच नासलें पूण इंटिरियरूय जालें, शेतां भाटां जायतें लुकसाण जालें. म्हणटकूच सुनामी ही एक्स्ट्रीम केस ऑफ हाय वेव्स, म्हणजे 100 मीटर 4 ते 100 मीटर इतलीं ल्हारां, इतल्या उंचायची ल्हारां येवन आनी ताची एनर्जी
इतली आपटोली उपरांत जायते इरोजन जाला आनीक चड करून ईस्ट कोस्ट आनी अंडमान निकोबार आयलँड्साक हे पळोवंक जायते फोटो आसा. So this has affected the east as well as the western coast of our country, the tsunamis. Yeah. होय न्ही, दोन्ही कोस्टांक. आता let's come back to our Goan coast. In the past, whether it was in the north or in the south Goa region, coastal region, there were a lot of sand dunes. But of late, with the rise of beach tourism and the growth of, the entire tourism, entire belt of South and North Goa, these sand dunes are just disappearing from the coastal areas for whatever reason. Is this one of the reason attributed for this sand erosion? Could it be so? आता Are they related some way to this? आता सँड ड्यून्स म्हणटा तो एक वाठार आमच्या दर्शकांक हे आतां हांवें प्रोफायल काडल्या तातूंत हे दर्याचे वेळ आसा ही वेळ आनी ताच्या फाटल्यान सँड ड्यून्स आसता. नाव सँड ड्यून्स जायत्या वर्सां पयलीं जो वारो मारून मारून जी रेंव भितर आयली ताका लागून हे सँड ड्यून तयार जाले आनी सवकास सवकास तांचेर जायते वेजिटेशन आयले आनी वेजिटेशन जावन एक प्रोटेक्शन कशें ते सँड फुडें आनीक भितर येयना जावपाक म्हणजे भितरले वाटेन येयना जावपाक ते एक सुरक्षा कशी जाली. आतां कितें जालां मनशाचे स्वार्थी जाला मनीस जायत्या पयशे आसात जायते करूंक सोदतात आनीक CRZ 2011 तो रूल काडला त्या प्रमाण CRZ 1A हातून हे सँड ड्यून्स येता. आतां ताका प्रोटेक्शन दिल्लेलें आहा तातूंत कोणाक आत लावंक जायना. पूण कितें आसा मनीस हांवें म्हटलां ते स्वार्थी जाता जायते करूंक सोदतात आनीक हाका लागून जायती डॅमेज जातात आनी म्हाका दिसता लोकांक पयलीं ताचे हे सँड ड्यून्स कित्याक म्हत्वाचे ते जाणा जावन घेवपाची गरज आसा. पयले सुवातेर सँड ड्यून्स तुवें सांगलां ते भाशेन इरोजन आतां वेव्स येयली भितर ती सँड ड्यून्स आसा म्हणून दोंगुल्ल्यो आसा म्हणून ते स्टॉप जाता इरोजन. दुसरें वारो मारता तेन्ना जे रेंव आसा ती भितर येयना जावपाक सँड ड्यून्सांचे जायते वेजिटेशन काजुरिना ट्रीज मिरामारोशी दुसऱ्या वाठारांनी आसा तेचे क्रिपर्स आसा जायते फ्लोरा ताचेर आसा म्हणटकूच ते एक म्हत्वाचो जागो जंय आमी राखून दवरपाक जाय आनी सांबाळूंक जाय. तो कसलोच फायदो ना अशें चिंतूंक जायना कित्याक थंय कोण आसना थंय रावना अशें आमी या रावया थिंगा बांदया कितें अशें जावपाक शकना. लोकांनी समजोंक जाय हे पर्यावरणाचे एक भाग म्हणटकूच ताका डॅमेज ओ ताका नपयत करपाचे प्रयत्न करचो न्हय आनी हातूंत सांबाळले जाल्यार आमकां जायतो फायदो जातलो. आतां तो नपयत केले फुडाराक या आतां जे आमी कर्मां करतले ते फुडाराक आमकां लुकसाण जातलें खूब आनीक जे आमी सी लेवल वाडलां ते सी लेवल मागीर दर्यान भितर येवंक लागतलो आनीक जायते लुकसाण जे आतां आमी जायती इमारती बांदता हितून एलोंग द कोस्ट लायन ताका आमकां लुकसाण जातलें मार बसतलो. सो हे लोकांनी समजून घेवचें आनीक ताका डॅमेज करिनासतना ताका सुरक्षा आहा तशेंच दवरचें म्हणून हांव मागतां. म्हणजे दोतोर तुमी सांगूंक सोदतात की हे सँड ड्यून्स जे आमी म्हणटा धाकटल्यो धाकटल्यो दोंगुल्ल्यो रेंवेच्यो these are like natural fortresses, am I right if I may put it that way? Yes. धाकटुले फोर्ट कशे ते किल्ले कशे आनी हे तर आमी डिस्ट्रॉय केले जाल्यार हाच्या टायमार मोडाच्या टायमार बी दर्यांतलें उदक गांवांनी येवंक शकता न्ही आनी कॅन कॉज हार्म टू द आतां मोड जाता तेन्ना समथींग लायक दॅट इज कॉल्ड एज स्टॉर्म सर्ज. स्टॉर्म म्हणजे दर्याची लारो वाडटा कित्याक वारो स्ट्रॉंग आसता आनीक वारो स्ट्रॉंग जाल्या उपरांत दर्या उचांबड जाता आनी कोस्टल रिजन जायते एरोजन जाता आनीक स्टॉर्म सर्ज ही येवन भितर उदक जाल्यार मागीर जायतें लुकसाण जाता. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट नॅचरल बॅरियर्स. तुमी आतां म्हणलें की असलें तर दर्याचें उदक मोडाक लागून भितर आयलें जायतें लुसकण जावंक शकता जाल्यार हेच नदरेन आनीक थोडो तुमी हाचेर उजवाड घालशात. जेन्ना दर्यांतली रेंव व्हांवून कोस्टांतली परत दर्यान वेता तेन्ना ताचो स्थानीक लोकांचेर कशे तरेन वायट प्रभाव पडोंक शकता
I mean to say with respect to economic impact as well as scientific एक विज्ञानीक नोदरेन पासून हाचेर तुमी थोडो उजवाड घातल्यार बरें जातलें. आतां रेंव कित्याक व्हांवून येता आनी कशी येता ताचेर एक लक्ष घालूंक एक चित्र आसा. हातून करंट्स दाखयल्या. आतां दोन भाशेचे करंट्स आसा. एक लिटरल करंट्स जे करंट्स एलोंग द कोस्ट लायनान वेता आनी दुसरे करंट्स ते मर्ज जावन भायर वेता म्हणजे उदकान दर्यान वेता. आतां दर्यान वेता तातूंत करंट्साक आमी रीप करंट्स म्हणटा आनी रीप करंट्सान कोणी तरी पेंवता तो सांपडत ताका आनीक वाट ना सोमतो तो बुडोवन वेता. जायते आमी केसी आयकल्यात जायत्या बिचांचेर हांगा रीप करंट्स आसा थंय पेंवंक फावना. म्हणजे आतां कितें जाता हे आतां करंट्स आसा ते लिटरल करंट्स दे मूव सँड फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द बीच टू अदर. आतां रीप करंट्स आहा ते सँड भायल्या वाटेन व्हरता एकदां. आतां दर्याक केन्नाच आपणाच्या पोटान कांयच दवरिना हें सुद्दां आमी जाणा. म्हणजे दर्यांतले जे रेंव वेता ते फेर वेदर सिजन आतां जून जुलय ऑगस्ट हो आतां सारको मान्सून सिजन व्हेरी रफ दर्या वेळेर कोण वचपाक तयार आसतना कित्याक थंय जायत ल्हारांचो हायट चड आसता आनीक इट इज अनसेफ टू स्वीम ऑर टू विजीट द बीच एट दॅट पार्ट ऑफ द पिरियड ऑफ दस मान्सून. मागीर फेर वेदर जाल्या उपरांत जे ल्हारां जे माती जे रेंव आशिल्ली भायर गेल्या ती दर्यान गेल्या ती परत येता. आतां ती परत येयल्या उपरांत ते बीच आसलो तसो परत हे नेचर आमचे तयार करता. म्हणटकूच नेचर नोज हाव टू एरोड द बीच, हाव टू रिमूव द थिंग एंड हाव टू ब्रिंग इट बॅक. सो नेचराक हिलींग प्रोसेस आसा. म्हणटकूच नेचर जे आसा ते आमी इंटरफियर जावपाक करूंक उपकारना, इंटरफियर जावंक उपकारना आनीक नेचराक आमी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. आनीक असले जे हें जाता ग्लोबल वॉर्मींग जालें कितें जालें तातूंत आमच्यांनी फक्त कांय पावलां मारूंक जाता ज्या वरवीं इरोजन ओ हे जें लुकसाण जाता ताचेर आमी बंदी घालपाक शकता. मनशाच्या तकनिके प्रमाणे आतां इंजिनियरींग आसा त्या प्रमाणे आमी हे तातूंत उपाय घेवन आमी फुडले पावलां मारून आमकां मिटिगेट करूंक जाता. Doctor, a very valid point you have brought in this particular, at this point. Rip current. आता रीप करंट हो शब्द आमी सगळ्यांनी आयकला आनी अशें आयकूंक येता ना तो स्विमिंगाक गेल्ले कडेन रीप करंटाक सांपडलो आनी तो वाचोंक शकलो ना. आतां हो रीप करंट म्हणटा न्ही, लेट्स टेक फॉर एग्जांपल द कोस्ट लायन ऑफ कालांगूट बीच म्हणया फॉर रेफरन्स सेक. आतां हो रीप करंट स्पेसिफीक पॉयंटाचेर आसता ओ इट चेंजीस इट्स पोजिशन आनी खंयच्याय वेळार येवंक शकता ओ बोत्ती येता पळय तेन्नाच. कित्याक हे आमच्या स्थानीक लोकांक गमल्यार मातशे चतूर रावंक शकतात न्ही कोण दर्यान न्हांवपाक बी वेतात ते. रीप करंट कशे तरेन येता, खंयच्या जाग्यांचेर येता, इज इट परमनंट लोकेशन ओ इट चेंजीस इट्स लोकेशन एज पर द. आतां रीप करंट जो आसा आतां लो टायड जालो जाल्यार उदक फाटले वाटेन दर्या वाटेन वेता आनी लोक कितें करता जे पेंवपी आसा ते आनीक दर्यान वेता. ओके. आनी दर्यान वेल्या उपरांत जो रीप करंट्स ते तांकां कळना आनी तांकां मुश्कील जाता परतून येवपाक बिचार. चड करून मरना जाता ती तुमी पळयल्या जाल्यार चड करून भायर दर्यान गेल्ले मनीस बुटलेले आसता. ओके. आनी जो पेंवंक नको ते चड करून बायलां आसता वो कोणी मजा करूंक म्हणून वेता आनीक दर्यान बुसकोळोन घडये तांचो प्राण वेता. आतां हे करंट्स जे आहा थोड्या जाग्यांचेर डिमार्केट म्हणजे थोड्या जाग्यांचेर परमनंट आसता. कित्याक लागून ते आतां रेंव व्हांवून गेल्या उपरांत चॅनल कशें जाल्ले आसता. ते चॅनल जाल्या उपरांत हे करंट्स भायले वाटेन वेता आनी तातूंत जे रेंव जावं कोणी सांपडत मनीस तातूंत वेता. म्हणटकूच परमनंट आसा अशें म्हणूंक जायना. थोड्या भागांनी परमनंट आसता, थोड्या भागांनी ते वाऱ्याच्या नेटा प्रमाणे लोटा प्रमाणे तयार जाता. सो दॅट डिपेंड्स ऑन द पॅटर्न ऑफ द विंड फ्लो अशें न्ही. विंड फ्लो आनी तशें जर करंट्स कशे करंट्स आहा पळय ते विंड कित्याक विंड वारो मारता चेंज जाता पूण करंट्स जे आहा ते त्या बिचार त्या वेवस्थेन त्या पॅटर्ना प्रमाणे आसता करंट. दोतोर आनी एक प्रश्न हाचेरूच तुमकां करूंचो दिसता फॉर द सेफ्टी ऑफ आवर पीपल इन मायंड बिकॉज वी आर अ ट्युरिजम स्टेट. सो मेनी ट्युरिस्ट आर डायींग एट आवर बिचीस बाय ड्रावनींग. जाल्यार जेन्ना लो टायड आसता
तेन्ना लोकांनी स्विमींग करपाचो रिस्क घेवपाक जायना चुकोन रेप करंटाक सांपडत बी म्हणून आतां कितें आसा ओवरऑल आय मीन इन्स्ट्रक्शन ऑब्जर्वेशन आतां गायडलायन्स लोक लो टायड आसता तेन्ना दर्याचे भितर वेता भितर वेता पोटान वेता वेता आनी एक प्रॉब्लेम म्हणटा तो थिंगा शार्प हें आसता एलिवेशन आसता म्हणजे तूं भितर वचोंक शकता देंवती चड जाता? देंवती आसता बिकॉज दर्या जो तूं लारां ती भायर वेता तितली लो आसता आनी तुका जे लायफ गार्ड आसता ते रायट इन ऑन द कोस्ट लायन आसता वयर बिचार आसता इतली डिस्टन्स तुका पावता म्हटल्यार आनी तुवें बॉब सुद्दां मारली जाल्यार डिफिकल्ट जाता तांकां कोडूंक ओके आनी हें जालें मागीर हांवें सांगलां ते भशेन ते थिंगा कित्याक लागून बुडोवंक चड शकता लो टायड्साक कित्याक दर्या भायर आसता म्हणटकूच म्हाका दिसता एवॉयड केल्या बरें लो टायडान चड करून एवॉयड केल्ल्या उदीक बरें जातलें आनी लायफ आमचो म्हत्वाचो म्हणून आमी साल्वार करूंक चड गरज जण एकल्यान आपणाची काळजी घेवपाक जाय लायफ गार्ड आसा कोण आसा सरकार आसा आपणाक अशें सगल्याच मनशा फाटल्यान लायफ गार्ड घालूंक जावचें ना म्हणटकूच हे आतां काळजी घेवची म्हणून म्हाजी मागणी म्हणटच जण एकल्याचे जिविताचे सुरक्षा बाबतीन चड बरें जातें लो टायड आहा तेन्ना सुकती आहा तेन्ना दर्यान चड न्हांवपाक भितर वचचें न्ही अशें न्ही हय फ्रॉम दॅट पॉयंट ऑफ व्यू लेट्स कम बॅक टू द इश्यू ऑफ सँड इरोजन आतां आमच्या गोंयांत ट्युरिजम इतली वाडल्या आनी ताचे मदेकार ट्युरिजम म्हणल्यार बीच ट्युरिजम इज अ मेन सॉर्ट ऑफ एक्टिविटी आनी बीच ट्युरिजम म्हणटच मागीर शॅक्स आयल्यो आतां आमच्यो ह्यो शॅक्स आख्ख्या कोस्टल लायनीचेर आसात नॉर्थ टू सावथ आतां अशी तरेन तर आमच्यो प्रायो व्हांवत गेल्यो रेंव व्हांवत गेली दर्यान जाल्यार फुडाराक हे आमच्या शेकांचेर कशे तरेन परिणाम जावंक शकता शेकांचेर परिणाम जावप म्हणल्यार आमच्या ट्युरिजमाचेर परिणाम जावप ट्युरिजमाचेर परिणाम जावप म्हणल्यार इकॉनॉमीचेर परिणाम जावप न्ही एवरीथींग इज इंटर रिलेटेड वॉट डू यू हॅव टू से ऑन दीस आतां जी गोव्हर्मेंटान जी पॉलिसी केल्या शॅक्स ती लोकांक रोजगार दिवपा खातीर दुसरे जे पर्यटक येता बिचार येता तांकां कितें तरी सुविधा जाय जेवपाक परतून हॉटेलान वचपाक डिस्टन्स चड कोणाक थंयच पेंवले थंयच जेवले आनीक ड्रिंक्स वॉट एवर म्हणटकूच थंय सुविधा करूंक हे शॅक्स केल्ले पॉलिसी ती सरकारान ते मनान धरून केल्ली म्हणून कितें जालां शॅक्स आतां आसा ती एक बरी गजाल पूण कितें आसा हें आतां इरोजन जाल्या उपरांत जायते कालांगूट पासून उदक येता सांजचे हाय टायड जाल्यार शॅक्सांनी पासून उदक पावता म्हणटकूच आनी इरोजन जाता आनी ताका जायतें लुकसाण जाता जे स्टिल्सांचेर बांदलेले आसता ताका आनीक डीप फावंडेशन म्हणजे हें मारचें पडटा पीठ मारचो पडटा ते स्ट्रॉंग करपाक तांकां ते दिसता की दुसरें मॅटिरियल यूज करचें म्हणून कित्याक त्या कायद्या प्रमाणे कसले मॅटिरियल यूज करपाक तातूंत त्या शॅक्साच्या पॉलिसीन घातलेलें आसा म्हणटकूच हें इरोजन शॅक्सांकूय वायट जे रेंव व्हांवन वेता ताच्या वरवीं शॅक्सांकूय जायतें लुकसाण जाता अशें कांयच अशें न्हू म्हणूंक जायना आनीक तांणी असलो शॅक्साचो जे वेवसाय आहा ताकाय जायतें लुकसाण जातलें फुडाराक बी अशें म्हाका दिसता आतां बीच शॅक्स जे आसात तांकां कोडेक धरून आमी आमच्या रांपोणकार भावांचेर या आतां फॉर सेंचुरीज आमचे रांपोणकार भाव जे आसात दर्या देगेर तांचें जिवीत आख्खें जिवीत सारतात ते थंयच वावर कोत्तात नुस्तें मारतात धंदो कोत्तात थंय जियेतात जाल्यार तांच्या जिवितांचेर आनी तांच्या नुस्त्याच्या धंद्याचेर ही रेंव जी व्हांवत वेता इरोजन जें जाता तांचेर कसो परिणाम जावंक शकता आनी तांकां ह्या वायटांतले वाटावंक आमच्या हातीन कितें उपाय आसात वेन आय से आमचे आय मीन द गव्हर्मेंट आतां जेन्ना दोन तरेचो तांकां इम्पॅक्ट जावं येता जेन्ना बीच इरोजन जाता रेंव व्हांवन वेता ते धाकट्यो कोपींनी आपणाची होडी जावां थंय दवरतात आतां ती व्हांवल्या उपरांत तांकां लुकसाण जाता ती कोपी मोडटात आनीक लारां येवन ते जावांचेर मारता वो तांचे जे होडी आहा एक लुकसाण जालें वेवसाय म्हणजे तांचे जे एसेट्स आहात तांकां डॅमेज जाता दुसरें आतां इरोजन जाल्या उपरांत जायते कितें जाता दुसरें प्लास्टीक आनी हेर जे आमी मनशांनी केल्ले जे वस्तू आसा त्यो सगल्यो
बिचार आतां जायत्यो आसता त्यो उदका वटेन वेता आनी परतून तांकां जायते हितून नुस्त्या वांगडा जायते असले सांपडटात म्हणजे मनशान केल्ले प्लास्टीक मायक्रो जायते भाशेचे आनी ते हार्मफूल फॉर दीस थींग मरीन एनवायरमेंट बिकॉज ते आर्टिफिशियल मनशाचे कोन्नेन केल्ले म्हणटकच प्लास्टिकाक जे पदार्थ वापरतात न्हय कलरींग करूंक वो हार्डनस दिवपाक तातूंत कॅमिकल आसता म्हणटकच ते नुस्त्याच्या पोटान वेतात आनी नुस्त्याच्या पोटान सावन आमच्या मागीर आंगान भितर येतात आनीक जायतो परिणाम जावंक शकता ताचेर सोद वावर चालू आसा कितें पासून जावंक शकता पळय ते म्हणटकच सांगलां ते पोंदान लुकसाण एका जाता वेवसाय तांचे जायते जावंक शकता आनी तशेंच नुस्तें बी मायक्रो प्लास्टीक आनी दुसरे जे पदार्थ आसता ताका लागून ते नुस्तें पोवंक शकतात म्हणजे जे तोडीक येतालें नुस्तें ते कॅमिकल पोल्युशन जातात ताका लागून नुस्तें कमी जावंक शकता असो हातून दुबाव हांव परगटायता. दोतोर सुरवातीक तुमी एक उद्गार काडलेलो की हो जो दिस थिंग ग्लोबल वॉर्मिंग आसा तो एक संवसाराच्या सरकारांक एक धपको कसो म्हणून न्ही इट्स अ ब्लो इट्स लायक अ बॉम्ब यू सेड एम आय रायट इफ आय मे यूज द रायट टर्म सो हे बाबतींत तो एक बॉम्ब कसो तर पळयलो जाल्यार हाचेर सरकाराच्यान कसले कसले उपाय घेवपाक जातात. आय नो इट नीड्स अ लॉट ऑफ मनी एज यू हॅव ऑल्सो सेड अर्लियर. सो वॉट डज as far as our Goan coastal region is concerned, how does the government tackle this? Is it a state government issue or to be tackled by the central ministry? आता जो प्रश्न आहा इरोजन जाता ते सगल्यांक जाता सगल्यांच्या डोमेन अंडर स्टेट गव्हर्मेंट. आतां स्टेट गव्हर्मेंट कितें करता पर्यटक येवंक जाय म्हणून जायते बरे दवरूंक वावुरता बीच जावं ट्युरिजम डिपार्टमेंट बरे दवरूंक वावुरता कित्याक बरे बीच आसले जाल्यार लोक येतलो आनी तेन्नाच आमची इकॉनॉमीक सिट्युएशन बरें इम्प्रूव जातलें आमकां चड हें फॉरेन एक्सचेंज मेळटली विदेशी ट्युरिस्ट तर आयले जाल्यार ते बरे बीच सोदतात बरे क्लीन बीच सोदतात आनी बरें शांत तिका हांगा रावपाक थोडो विसव घेवंक येता. म्हणटूच जे आतां इरोजन ग्लोबल वॉर्मिंगाक लागून जे उदकाचो वाडला सी लेवल वाडला आनी इरोजन जाता जायते उपाय आतां केरला गव्हर्मेंटान जायते उपाय घेतलेले आहा कितले कोटी मोडल्या तांणी 5,000 कोटी मोडून जायते भाशेचे तांणी उपाय घेतल्या जे इरोजन मिनिमायज करपाक मिटिगेट म्हणजे एरेस्ट करपाक फुडें आनीक लुकसाण जायना जावपाक आनी ताका लागून जायते केंद्र सरकार तसोच आमचो स्टेट गव्हर्मेंट जायते हाचेर लक्ष घालता आनी तांकां दीस इज अ बीग प्रॉब्लेम दे हॅव सीज्ड वीथ ओके वावुरता ते वीथ सायंटिस्ट एंड वीथ टेक्निशियन्स जिओ सायंटिस्ट कशें आमी हाचेर पावलां मारची आनी कशें लोकांक बरे प्रायो येवंक वेलकम करचे ताचेर एक व्हडलो प्रश्न जाल्लो आहा कित्याक आजून टॅक्नीक ज्यो आहा त्यो बऱ्यो टॅक्नीक काडपाक बीच म्हणजे आर्टिफिशियल कांय दिसना जावपाक बिचार आर्टिफिशियल जाले कॉन्क्रिटाचे वॉल बांदले कितें जालें जाल्यार एनवायरमेंट आहा तो चेंज जातले देखून. दोतोर आनी एक प्रश्न तुमकां परत करीनचो दिसता म्हणल्यार कांय वर्सां फाटीं आमच्या दर्या देगेंचेर प्रायांचेर भितरल्या वद्दान गांवां वद्दान जायते माड आसतालेत कोस्टल एरियाचेर माड आसतालेत मागीर पायन ट्रीज कॅझोरिना ट्रीज म्हणटा ते भशेन ती आसतालीं मागीर जमनीचेर ते हरयाळी ओर वॉट एवर क्रिपर अशें आसतालेत वीड्स कशे ते आतां जोबरशे दिसनात. आतां हे तर परत लावपाक सुरवात केली जाल्यार फुडाराक असलें कितें जाता तें बिकॉज ऑफ नॅचरल हें एरेस्ट जातलें कमी जावंक शकता वाटावंक शकता ही पावलां आतांच उबारलीं जाल्यार आय एम लुकींग 30 years ahead. बरो प्रश्न आहा. आतां इरोजन ओर आतां हे डॅमेज जावपाक आमच्यांनी लोकांच्यान जायतें करूंक जाता. आतां भितरल्या वाटेन जायतीं प्रायवेट भाटां आसता तांणी तर माड लायले जाल्यार जायते सुरोपाय वाडटली एक जालें आनीक दुसरें जेंची मुनां आसात झाडां दुसरीं लायलीं काजूना ट्रीज कितें आहा तांची दे कॅन विथस्टँड स्ट्रॉंग विंड्स ओके एंड एरेस्ट द सॉयल ब्लोईंग ऑफ द सॉयल इनसायड. सो ताका लागून असल्यो ह्यो पद्दती आहा ह्यो टॅक्निक्स आहा ह्यो आमच्यांनी करूंक जाता व्हडले ताका खर्च लागना जण एकल्याची जे भाटां आहा वो कोणें तांची प्रॉपर्टी आहा तांणी करचे
कित्याक हाच्या वरवीं सोबाय वाडटली, ग्रिनरी वाडटली, आनीक जे एरोजन आहा ते मुनाक लागून आनी जावं ते झाडां पानांक लागून ते जे सँड जे रेंव भितरले वाटेन ब्लो जाता ती उणी जातली अशें म्हाका दिसता. दुसरें म्हणल्यार दोतोर आतां दोर्याची लारां जीं येतात फ्रॉम द एरेबियन सी म्हणुया, ती लारां तांची उंचाय तुफान नासतना वयर सरोंक शकता काय कितें, आनी वयर अशी तुफानांची लारां वयर सरली म्हणटच ती रेंव घेवन भितर येता दोर्यांनी. आतां तुफान नासतना तर लारांची उंचाय वाडली, लारां येवन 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 तर कोस्टाचेर बसलीं रेंव घेवन गेल्यार फुडल्या 25-30 वर्सांनी आमच्यो गोंयच्यो प्रायो उरतल्यो काय कितें हो प्रश्न म्हज्या मनान येता. आतां लारां At this rate, if the sand erosion takes place continuously along the coast of Goa, next 30 years will our coastal stretches be the same? आतां कितें आसा, सोद वावरा प्रमाणे सगळेच बीच इरोड जाता अशें ना. जायते बीच तांणी आतां पळय इरोजन आशवें, बेतालबाती, कांयगिणी, कासावली, पातने, केरी, सेर्नाबाती, सिकेरी, तालपोना, उतोर्दा, वागातोर, वेलसांव हांगा हे तांणी मॉनिटर केल्यात. थंय इरोजन जाता ओर रेंव व्हांवून येता अशें तांणी सोद वावराक तांचो सोद वावर सांगता. नॉर्थ आनी सावथ सगळे मिक्स आहा. मिक्स आहात. मागीर आतां बीच इरोजन आनी एक्रिशन म्हणटकच व्हांवता, रेंव व्हांवून वता पावसान आनी मागीर फेर वेदर सिजन जाल्या उपरांत परत बीच आसलो तसोच त्या मांडावळीन येता. आतां ते जाल्यार आंगोंडा, अंजुना, कांदोली, कावेलोसी, गालजीबाग, कोला, मांद्रे, पोले म्हणटकूच सगल्याक इरोजन जाता अशें म्हणूंक जायना. कित्याक इरोजन जावपाक कांय जायतीं कारणां हांवें जें सांगल्यां तुमकां. बीच आतां एक जालें वेव, दुसरें जालें जायतीं फोडपां आसतात बिचार. थोडे रॉकी बिचीज आहात थंय वेव एक्टिविटीची मोडोन वेतात. आनी दुसरें वेव येता तेन्ना बिचाची टॉपोग्राफी, बिचाचो एलायनमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. थोडे वेव आतां डायरेक्ट येतात, ते मारतात आनी माती व्हांवून वेतात. एक जालो द जॉमेट्री ऑफ द बीच. दुसरी लारां तर अशी एट एन एंगल येयली जाल्यार ती एलोंग शोर ट्रान्सपोर्ट, लिटरल ट्रान्सपोर्ट म्हणटात तशी रेंव दुसऱ्या जाग्यार वयतली. आतां इरोजन कितें जाता, एका जाग्याली रेंव दुसऱ्या जाग्यार वता म्हणटकूच थंय दुसरे कडेन घोडे एक्रिशन जावं येता, दुसरे कडेन वाडो येता बीच. म्हणटकूच सगल्याकूच अशें लारांचो परिणाम जाता अशें. लारां इज अ मेन कॉज, बट हे आतां वाडटले फुडाराक लारांची जे पाटली आतां सी लेवल म्हणटा वाडटली. हो एक गंभीर प्रश्न फुडाराक कितें जातलें. इट इज अ डायलेमा, क्वेश्चन मार्क. बट डेफिनेटली इरोजन वील बी देर. Some erosion will take, some beaches will be eroded, some beaches will be having grow, there will be accretion. म्हणटकूच हो आतां सांगपाक आमी सोद वावर रावचे पडटले. हो मॉडल यूज करून जशें आमी जायते फिजिक्स घालून थंय बीच कसले तरेचो कसले एलायनमेंट आसा, कसो वेव्स वाडल्या ताचे पळोवन आनी ती मातयेची जे रेंव आसा ताची पोरोसिटी आनी दुसरे ताचे क्रिस्टलायन स्ट्रक्चर ते सगळे घातल्या उपरांत मॉडलान आनी जायते उंचायेची लारां मारून कशें जाता तें पळोवचें पडटलें. आनीक ताचो सोद वावर आयल्या उपरांत आमकां कळटलें की हे सगळेच वाटे सगळ्याच बिचान अशें जावंक शकता वो ना. दोतोर ती जाली एक गोश्ट. हालींच डिसेंबराच्या म्हयन्यान 2023 वर्सा एक विचित्र घडणी घडली आमच्या नॉर्थ गोवा कोस्टाक. म्हणल्यार केरी तेराकोळ हांगा दर्या देगेर अकस्मात एक व्हडलें ताल्ल्यांचें भिरें आयलें, कोस्टाचेर आयलें आनी तितूर बुसको येवपाक लागले. तितले ताल्ले भिऱ्यांनी सारके आनी थोडे शेवटून कोस्टाचेरूय पडले, रेंवेचेरूय पडले. जाल्यार सायंटिफिकली आय थिंक दिस इज कॉल्ड सार्डीन रन. एम आय रायट? बट इज दीस समथींग वन ऑफ इट्स कायंड हॅपनिंग, ओ is it giving us a warning sign of some phenomena coming in the future? हाचे कारण कितें ही सार्डीन रान जावपाक शिगेत कितलेच दीस? ओके, हो आतां बायोलॉजिकल फिल्ड क्षेत्रांत, पूण हांव ताचेर एक वाचप केलां जायते आनी ताचे वरवीं सांगता. आतां सार्डिना लॉंगिसापिस म्हणटा ते स्पिसीज चड करून कोंकण वाठारांत मेळटा.
आनी ते जून ते ऑगस्ट पर्यंत तांचे स्पॉनींग जातात वाडटात आनी हांगा आमकां नुस्तें मारपी हाडटात पूण कितें आहा तांकां स्पॉनींग जावपाक एक टेम्परेचर बिटवीन 27-28 डिग्रीज जावं आनीक खारसाण अबावट 28 to 33.5 इतलो लागता खारसाण म्हणटकूच त्या वाठारांत जी फेवरेबल कंडिशन आहा थंय ते सारदीन तांचे स्पॉनींग जाता वाड जाता आनीक मागीर नुस्तें मारपाक मेळटा आतां केरी तिराकोल थंय आतां व्हडले भिरे आयले ओके नाव ते आतां कोस्टल रिजनान कितें जालें कोस्टल रिजनाचो टेम्परेचर त्या वाठारान वाडलो वो मुदार जालो दुसरें आनी ते ताल्ले बोत्तेर टायमार भितर सरले आनी लो टायड येयल्या उपरांत ते बुसकोळ्ळे रेर उरले अशें पत्रां सांगता अशें तज्ञान सांगता म्हणटा टेम्परेचर चेंजीस आर ऑकरिंग अलोंग द कोस्ट लायन आतां टेम्परेचर चेंज जाल्या उपरांत ते कोस्टाक ताल्ले कित्याक चड मेळटा हो प्रश्न येता कित्याक भायर आसलेले जे फावना भितर कशे पावले आतां कोस्टल रिजन दोन हें जाता एक वारो मारल्या उपरांत वयलें उदक व्हांवन वेता आनी पोंदचे अपवेलिंग म्हणटा आमी ते पोंदचें उदक ऑक्सिजनेटेड न्यूट्रन रीच वॉटर वयर सरता आनी ताका लागून जे फायटोप्लँक्टन म्हणटा ते बारीक मायक्रोस्कोपीक प्लांट्स थंय तयार जाता आनी तांकां ते ताल्ले म्हणटा ते चड करून डायटम्स डायनोफ्लॅजिलेट्स आनी कोकोलिथोपोर्स हाचेर चड तांचे घोस्ताचें काण म्हणटकूच हे कोस्टल रिजनान हे फायटोप्लँक्टन वाडटा आतां कोस्टल रिजनान कितें जाता तें पळोवया पयलीं आमी आतां शेतांक वो भाटांक मॅन्युअर वापरता ते फॉस्फेट नायट्रेट ते रीच आसता ते व्हांवोन पावसान व्हांवोन वतूच न्हंयांनी वेता न्हंयान सावन दर्यान वेता आनी कोस्टल रिजन हे नायट्रेट फॉस्फेट उदक पावल्या उपरांत थंय फायटोप्लँक्टन वाडटा चड आनी हे वाडल्या उपरांत जे नुस्तें भायर कोस्टल रिजनाक आसता 10-20 किलोमिटर ते तांकां एट्रॅक्ट जाता फायटोप्लँक्टन कित्याक तांचें हें जेवण म्हणटकूच असलो परिणाम चड जाल्लो आहा कोस्टल रिजन ते ताल्ले बांगडे हांगा मेळटा अशें म्हणटकूच ते चुकोन म्हणजे हाय टायडा वरवीं लोटान आयले भितर आनी मागीर लो टायड जाल्या उपरांत बुसकोळ्ळे असो आमचो तज्ञान सांगता तशें जाल्यार दोतोर जेन्ना द सी देर इज अ डिफरन्स इन द सी टेम्परेचर सी वॉटर टेम्परेचर हाय एंड लो तेन्ना हें बारीकूच नुस्त्याक अफेक्ट जाता वो मोठ्या नुस्त्याक अफेक्ट जाता हो म्हजो एक प्रश्न आनी त्या उपरांत आमी पळयलां आमी आयकलां की बर्ड्स आर मायग्रेटींग फ्रॉम द कोल्डर रिजन कंट्रीज टू द वॉर्मर कंट्रीज दे फ्लाय अक्रॉस कॉन्टिनेंट्स आमच्या गोंयान पासून कितलीं मायग्रेटरी बर्ड्स येतात सो असली कितें पद्दत नुस्त्या मोदेगातूय आसा काय कितें हें हॉट टेम्परेचर जेन्ना वाडलो उदकाचो ती मायग्रेट जातात दुसऱ्या रिजनान from Goa coast to the other coast, neighboring coast? अशें कितें हा प्रॅक्टीस आसा नुस्त्याची? हांवें सोद वाजला त्या प्रमाण बिकॉज ऑफ ग्लोबल वॉर्मिंग उदकाचोय तापमान चेंज बदललेलें आसा आतां नुस्तें जें वॉर्म हातून रावतालें ट्रॉपिकल रिजन्स बिकॉज ऑफ वॉर्मिंग एंड एसिडीक जाता उदक कार्बन डायऑक्सायड डिजॉल्व जाता आनी कार्बोनीक एसीड जावन एसिडिटी वाडटा म्हणटकूच तें नुस्तें तांकां फेवरेबल कंडिशन ना म्हणटकूच तें नुस्तें मायग्रेट जाता हातून दुबाव ना असो सोद वावर सांगता जायतें नुस्तें मायग्रेट जाता दे आर प्रिफर बेटर फेवरेबल कंडिशन्स ऑफ द ओशन्स सो मायग्रेशन हें जाताच जशें मनीसूय मायग्रेट जाता जशें इकॉनॉमीक परिस्थिती जे जानवरां वो दर्यान जी मासडी आहा ती काणा प्रमाणे आनीक आपणाचे स्पॉनींग हें जावपाक ते वेगवेगळ्या वागांनी मायग्रेट जातात तातून सोद वावर सांगता आनीक हे मायग्रेट जाल्या उपरांत एकदां ते कोस्टल रिजन दे अट्रॅक्टेड टू कोस्टल रिजन बिकॉज ऑफ द रिजन्स वीच आय एक्सप्लेन टू यू बिकॉज ऑफ द न्यूट्रन रीच वॉटर्स प्लस देर इज अ फायटोप्लँक्टन ब्लूम्स occurring all along the coast most of the global coastlines and this is a favorable condition for the fish to especially this sardines and mackerels and some other these are called pelagic fish they prefer this so
Doctor, actually, we have run out of time, but I have one last question to you, more of a scientific question, and I want you to give a down to earth explanation. ते म्हणल्यार all the nations face this, fear of coastal sand erosion. This phenomena is across the globe. Zalyar developed nations use the technology called geotubes. हांवें जायते कडेन वाचलां. Zalyar, can you throw some light? What is this geotube? Whether they can be used along our Goa coastal areas for arresting the sand erosion, and if this particular geotube technology is financially viable. आता these are called geoengineering techniques, okay, to arrest sand erosion all across the world. It is happening, and this geotextile tubes म्हणटा आमी तेका full form. Now what is these are nothing but these are particular type of textile म्हणटा ते भाशेन ते environmental friendly material use वापरता आनी तातूंत माती भरता. व्हडले ट्यूब्स म्हणजे पायपां कशीं ती म्हणजे फ्लेक्सिबल आनी ते हितून बिचा पयलीं पुरता भितर उदकान ताचे अर्थ म्हणल्यार जी ल्हारां येता ती ताचेर आपटता आनी ताचो नेट ताचो जे लेवल आसा ते मोडटा आनी फोर्स एनर्जी मोडल्या उपरांत ते एरोजन एरेस्ट जाता. आतां जायते तरिका आहा जे ती एनर्जी ऑफ द वेव्स हें करपाक रिड्यूस करपाक. एक म्हटल्यार टेट्रापॉड्स ते आदी साण वापरता म्हणजे ते ब्रेक वॉटर कशें जावपाक आनी ते कॉन्क्रिटाचे. आतां कॉन्क्रीट आमी प्रायेचेर वापरलें जाल्यार ताची सोबाय पिड्यार जाता. म्हणटकूच ही टॅक्नीक जायत्या भागांनी वापरलेली आहा, भारतान वापरलेली आहा, केरळाक जायते तांणी प्रयत्न केल्या आनीक हें इरोजन कमी करपाक आसा. त्या भायर मागीर सी वॉल म्हूण आसा. सी वॉल एगेन ती बांदल्या उपरांत ताची प्रायेची सोबाय पिड्यार जाता आनीक ताचें सर्क्युलेशन जें आहा उदकाचें जे करंट्स आहा ते तातूंतय बदल जातलो, हातूंत दुबाव ना. म्हणटकूच हे ज्यो टॅक्निक्स आहा दीज आर ओन्ली टू मिटिगेट, ओके, ते सारके बंद करूंक जावचें ना, पूण ह्यो सद्या जे आतां आमी सोद वावर केला ती ताचेर अवलंबून आसा. फुडाराक दुसरी कसली टॅक्नीक येतली बायलां कडेन म्हणजे much before the beach comes they might have to put some arresters to prevent the wave energy, to reduce the wave energy. So these are the best technique till date that I have read in the literature. Thank you. दोतोर जायतीच बरे तरेन तुवें आमकां म्हायती दिली एका गंभीर विशयाचेर आनी खास करून तुमी वेळ काडून आमच्या स्टुडियोन आयले आनी ही तुमची इतली जाणवाय इतली नॉलेज तुवें आमच्या प्रेक्षकांक दिली म्हणून आमी तुजे खरेंच आभारी. थँक यू व्हेरी मच फॉर दीस टायम दॅट यू हॅव गिवन अस. तर मोगाळ दिसतानी हे जावन आसले डॉक्टर आल्वारिनो लुईस. सोंपे तरेन सोंप्या उतरांनी तांणी आमकां एका गंभीर विशयाचेर म्हायती दिली, जाणवाय दिली आनी आमच्यान साद्या मनशांनी कितें करूंक जाता आमचें नॅचरल एनवायरमेंट सांबाळपाक, आमच्यो प्रायो सांबाळपाक कशे तरेन आमच्यान तांची काळजी घेवंक जाता हेंय बी ताणें सांगलें. आनी हांचे मदेकात एक म्हणल्यार सगल्यांक आमकां लागू जाता तो रीप करंट विशयाचेर उलयले ते आनी सांगलें रीप करंट कितलो गंभीर, कशे तरेन मनशाच्या जिवाक पासून रिस्क आसा, खतरा आसा, डेंजर आसा. तर जेरूल जेन्ना तुमी दर्यान न्हांवपाक वेतात हाचेर लक्ष दियात. पळयत रावात तुमचें आवडीचें चॅनल CCR TV चॅनल. देव बरें करूं.